मुळगांवकार आपली शेत जमीन, देवळां, घरां हांची राखण करपा खातीर अजूनय खणकामां आड झगडटात। शेनवारा जाल्ल्या बसकेंत आपले हक्क आनी गांव वाटावपा खातीर गोंय विधानसभेचेर मोर्चा हाडपाची शिटकावणी थळाव्यांनी दिल्या। आमच्या गांवच्या या मायनिंगाच्या विशयाचेर असेंब्लींत रावन तेणी तीनदा फावट मारली। पयली फावट जेन्ना पब्लीक हियरिंग जावच्या आदल्या दिसा आमदारान असेंब्लींत विशय वाडलो की पब्लीक हियरिंग घेवं नाका, कित्याक तर गांवांत हेजेर अवेरनेस जावना म्हणून तेणी सांगलें आपूण हें हाडूंक शकना। तेन्ना जेन्ना घरा भितर आहा म्हणून सांगलें, तेणी कितें सांगलें, ग्रामसभाचें रेजोल्यूशन घ्या आनी आपल्याक धाडा म्हणून। ते एकदम 5-6 फावटी धाडले पंचायतीन। सीएमान असेंब्लीन सांगलेले जेन्ना हो आमी प्रश्न जेन्ना उपस्थित केलो तेन्ना सीएम आमदारान जेन्ना प्रश्न रेज केलो तेन्ना सीएमान सांगले जर कोणाची घरां, देवळां आनी कितें जर लिजान येता जाल्यार तुमी ग्रामसभा घ्या आनी त्या ग्रामसभाचें रेजोल्यूशन हाडून आपल्या कडेन दिया। त्या प्रमाणे आमच्या सरपंचांनी आनी पंचांनी सगळ्यांनी वचून पर्सनली सीएमाक साखळे व्हरून दिल्ले आसा, पण टील डेट मेरेन तेजेर आजून आमकां सीएमान केन्ना बसोवन उलोवपाक आफोवूय ना आनी कितें जालां तें सुद्दां सांगलेलें ना। म्हणून आमचें आतां कशें आहा, आमी आतां मायंड सुद्दां बंद करपाक कारण कितें तर जेन्ना आमी 1.5 वर्स हेका झगडटा आनी जे सरकार आसा ते अंत्योदया पर्यंत काम करतले। म्हाका सांग, हे अंत्योदया म्हणजे गांवांतलेच लोक, ह्या अंत्योदया लोकांचे जर अशे हाल जाता जाल्यार तेजेरूय सरकारान विचार करपाक जाय न्हू। आज मेरेन 1.5 वर्स कित्याक रावले? ही चूक आमी केल्या, लिजान घरां आमी हाडल्या, आमकां कांय खबरूच ना लोकांक आमच्या गांवच्या। विनाकारण हो गांवच्या लोकांक मनस्ताप कित्याक? हालींच पणजेन जाल्ले बसकेविशीं शेनवारा मुळगांव केळबायच्या देवळान गांवची मिटींग जाली। उपजिल्लोधिकारी, उत्तर गोंय जिल्लोधिकारी आनी खण कंपनी हांचे कडेन परत बसका घेवन लेगीत कसलोच उपाय काडलो ना। आपले हक्क आनी गांव वाटावपा खातीर गोंय विधानसभेचेर मोर्चा काडपाक फाटीं सरचे नात। थळाव्यांनी थेट शिटकावणी दिल्या। जशें आमची पणजे कलेक्टरान आमची मिटींग ठरयल्ली तशें आमी तांकां आश्वासन दिल्लें की आमची मिटींग जी आहा ती शेनवारा आमी घेता। लोकांक, आमच्या शेतकऱ्यांक सगळ्यांक आमचे जे विचार आहा ते सांगता की हेच्या फुडें कितें करचें, कशें खंयच्या हेजे झोनाचेर आमी रावचें। त्या प्रमाणे आमी 2021चो RP जो गव्हर्मेंटान हे केला त्या हेजेर आमी रावन हे मायनिंगेची बाउंड्री करपाचें ठरयल्लें आसा सगळ्या शेतकऱ्यांच्या मार्फत। तशेंच जर हे जायना आमचें, कोणूच आमचें आयकोंक पळयना, कलेक्टर जावं मुख्यमंत्री, हांव तरी तांकां रिक्वेस्ट करता, नाल्यार आमची विधानसभेचेर मोर्चा व्हरोन सुद्दां आमी आमचे मागणे मान्य करपाक आमी फुडें फाटसून सरचे ना। सगळ्या शेतकऱ्यांक घेवन विधानसभेचेर आमी मोर्चा व्हरतले आनी आमच्यो मागण्यो मान्य करतले। तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी 1.5 वर्स जाले ह्या इशू खातीर जे झगडटा, आमची जी लिजान जी घरां आसा ती काडची म्हणून, पण सरकाराच्या वाटेसून आमकां कसलोच सपोर्ट मेळोंक ना आनी सरकारान कितें हालचाली केल्यो अशें आमकां दिसना। सरान आमच्या कडेन मिटींग घेतली तेन्ना तेणी कितें तरी फुडें सरून आमच्या गांवा खातीर करपाचें ठरयलें। त्या प्रमाणे तेणीन पणजे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन आमची मिटींग दवरली कंपनी बरोबर। थंय आमचे जे पॉयंट्स जे आमी मांडले ते आमकां गांवा समोर मांडपाचे आसले, तेंचे डिसिजन आमकां जाय आसले की तुमकां बाबा कितें फुडें सरून आतां आमी कितें करूया, ते 50 मिटर बफर झोन घालया म्हणटा, कितें करूया, तुमी रेडी आसा? हे आमकां गांवा कडेन डिसिजन जाय आसले, तेंचे म्हणणे, तेंचे विचार कितें ते आमकां कळपाक जाय आसले। म्हणून आमी हांगा गांवा कडेन धाकटीशी मिटींग घेतली। सो गांवाचें अशें म्हणणें आहा की आमकां 50 मिटर बफर झोन नाका, 100 मिटर बफर झोन जाय, ना जाल्यार 2021 जो RP आसा न्हू त्या रिजनल प्लॅनाचेर आमी ठाम आसा आनी आमी पंचायत पळयत तर त्या रिजनल प्लॅनाचेर आमी ठाम आसा। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख।